आमच्या कुटुंबाच्या सहसनचेर तुजी दराळ आशिर्वादां वरतू आमचेर कश्ट दुखून येताना भियेन आसतना रावंक आनी तुजेर भावार्थ दवरून जियोंक आमकां कृपा दी. तशेंच आमच्या पातकांची दूख दवरूंक आमकां शिकय. आमच्या पातकांक भक्षाने लागय आनी आमकां नवी रचना कर. अशें आमी तुज्या भुरग्यांनी तुज्या पुनर्जन्म आनंद भोगूंक फावो कर म्हूण तुजे लागीं प्रार्थिता. मोरये मोगाळी मये ह्या तुज्या पुताच्या कुर्साच्या पैनार आमकां तुजो सांगात लाभय. तुज्या पुताची तुजे कश्ट नियाळांक आमकां कुमो कर. Mozoshi zaujia kushi voka Jesu Christus Paglaube mozo पयलेच ते साव जेजूक मरणाचे फर्माण दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपत करता येसू मे जेजू क्रिस्ता. कोणी अपराधी जावंक जाय तर आमी ताचो अपराध रुजू करूंक जाय. निरपराध्यांक अपराधी करचें आनी अपराध्यांक निरपराधी म्हणचें नीत न्हय. पूण जायते फावटी आमच्या खुर्तींनी अपराधी निरपराधी जावन भायर येता आनी निरपराधी अपराधी जाता. जेजू निरपराधी तरी स्वार्थी जुदेव मुखेल्यांनी ताका अपराधी म्हणून पिलाता सरशीन व्हेलो. पिलाता जेजू निरपराधी म्हणून कळीत जालें तरी तो जुदेव मुखेल्यांच्या दबावाक बली जालो. निरपराधी जेजूक जेरबंदांनी मारूंक आनी शेकी मरणाचें फर्माण दिवंक पर्यंत तो फुडें सरलो. जुदेव मुखेल्यांनी तशेंच पिलातान निरपराधी जेजूक अपराधी केलो आनी जीवदाराचो जीवस काडलो. पूण जेजून हें सर आमच्या मोगा पासून ताच्या कुर्सा मरणा वरवीं आमकां नवें जिवीत दिलें. मागणें मोगळा जेजू, हांव निरपराधी तरी म्हाका अपराधी करतना तुजे आदर्श घेवन तें सोसूंक म्हाका बळ दी. तशेंच निरपराध्यांक हांवें केदीस अपराधी म्हण लेखीन अशें बागार सतानिती पासत सदांच झुजोवंक तूं म्हाका धैर्य दी. सुम्या काकुळत आमची कर. जेजूच्या कांदार परिस्थितीत आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता. येसू मे जेजू क्रिस्ता. कुरीस लजेचो आणि अकपणाचो गुर्तू कुर्साचे मरण ओळोळ्यांचे आणि बिरांकोळू दुस्पणा पर्यंत ते मागचे नाही. कुर्साचे मरण पाव जाल्ले फिरापले व्यक्ती जुदेवांचे चिंतापू. पूण जुदेव मुखेल्यांनी जेजूक कुर्साचें मरण थारायलें आनी पिलाताचेर प्रभाव घालून ताची कपलात मेळटाच शिपायांनी जेजूच्या खांद्यार कुरीस दिलो. कुर्साचें मरण मेळचें तसलें जेजून कितेंच करूंक नासलें.
तो लोकांक बरें करीत गेलो. देखून तूं देव मुखेली ताचेर रागत जाले आनी ताका खुर्साचें मोर मेळचे बरी प्रयत्न करन तांणी ताचेर परीकपण घेतलें. आपल्या जिणेंत कश्ट जाल्यांक आनी वजन भोगतेल्यांक विशेव बसयल्ल्या जेजूक तांणी खुर्साचें वजन दिलें. पूण जेजून आत्मणाचो कुरीस स्विकार केलो आनी ताचेर मरून कुरीस जैतासो गुर्त केलो. मागणें मोगळा जेजू तुज्या पुताची खुशी करूंक तुवें लजेसो आनी आत्मणाचो कुरीस तुज्या कांदार घेतलो आनी तो वोवंक तयार जालोय. आनी आमचे जिणेंत कश्ट आनी पेल्यातावन आमकां मेळसो आत्मण सोसूंक तूं आमकां कृपा दी. सोम्या काकूळ तामची कर. तिसरे दिसा जेसू पयले पोवटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू जेसू क्रिस्ता. आज आमी स्पर्धात्मक संवसारांत येता देखून सकाळी तावन सांज पर्यंत वावुरता. आमच्या आकांक्षा सबार आमची योजना खूब. आज आमी हर एका शेतान यशस्वी नाव कीर्त आनी साधन आशेता. देखून आमी शिकपाक अधिकाराक हुद्द्याक होगळीक एक वेळ आनी दुडू विबाडटा. पूण आमी लेखले सॅरिसायना. आमची योजना निर्फोळ जातात आनी आमची रावळेरां कसलून पडटात. हाचो परिणाम जावन आमी निराशी जाता आनी जिणयेच्या वसनपंदाक कश्टता. जेजू कुरीस वोवून कालवारीची वाट समकतना कुर्साच्या वसनपंदाक कश्टलो. शेकी त्या वजना बराबर दर्नीक शेवटलो. मनीस जाल्लो देवाचो पूत पात्राक एक सण हेर सर संगतीन तो आमचे परीस जियेलो. कुर्साची सडाय सांबाळूंक त्राण नासता तो दर्नीर पडलो. पूण तो उठलो आनी कुरीस घेवन परत कालवार दोंगरा कुशीन आमची सोडवण करूंक फुडें गेलो. मागणे मोगाळा जेसू तूं कुर्सा वसनपदा पडलोय पूण बापाची कुशी करूंक तूं उठलोय आनी फुडें सोमकलोय. आमचे जिणये निराशा सलवनी अस्कतकाय भोगतना तूं आमकां गटाय दी आनी हे सर सोसून व्हरूंक आमकां दैवीक सकत दी. सुम्या काकुळतांची कर. पॉज करगी हाँ तेंगे Sonia,
मायेक भेटता आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू जेजू क्रिस्ता जीव आनी मोग देवाचें वर्तें देणें पूण हें देणें आमकां फावो जावचें आवय वरवीं कित्याक ती आमकां जीव आनी मोग दिता देखून तिका आमचो मान फावो आवय आमचें जिवीत रुपीत करता देखून तिच्या उतर प्रायेर तिच्या भुरग्यांनी तिचें जिवीत रुपीत करूंक जाय तिका आदार दिवंक जाय मोरये मुखांत देवपूत मनीस जालो जेजूक तिणें जीव आनी मोग दिलो अशें ताणें कुडीन जानवायेन आनी देवबिरांतीन वाडोवंक शेकी ताच्या बापाचें राज परगटोवंक सहकार दिलो जुदेव मुखेल्यांनी आपल्या पुताक कुर्सार केळावंक बोब मारतना आनी शेकी शिपायांनी ताका कालवार दोंगराची वाट चलोवंक करतना मोरी जेजू संगी समकली कश्ट तेल्या पुताक पळोवन ती कळवळ्ळी तरी बापाची खुशी करूंक ती जेजूक प्रेरण जाली मागणें मोगाळा जेजू तुजे मायेन बापाची खुशी केली आनी तिचें जिवीत समर्पिलें आमी देवाची खुशी करूंक आमकां तुजी कृपा दी आमचे संवसारी आवयक आमी मान दिवंक अशें तिचे मुखांत जिवाळ आनी मोगाच्या देण्यांनी भरिल्लो मोग समर्पोवंक तूं आमकां आदार दी सुमिया काकूळ तमचीकर पंचवस्तेसां सिरेनाचो सिमो जेजू क्रुइसवांक कुमोग करता आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्यान जेजू क्रिस्ता आजकाल आमी आमचेंच चिंतता आनी हेरांची बेपरवा करता तरी थोडे पोटी कश्ट तेल्यांक आदार दिवंक आनी नवे पैनाचे वचन भोगतेल्यांक कुमोग करूंक चिंतता पूण जायते पोटी हें चिंताप जावनूच उरता शिवाय आमचें चिंताप कार्याळ जायना जेजूचे कुर्सा वाटेर जेजू कुमोग करूंक शकचे सबार मनीस आसले तरी ताणें कोणेय जेजूक आदार दिवंक धैर्य घेतलें ना थोड्यांनी जेजूचे बिरमत उसारले तरी बरें मन करून कश्ट तेल्यांक आदार दिवंक मेटां काडली ना देखून सिरेनाच्या सिमोंक जेजूचो क्रिस्वांक शिपायांनी वत्ताय केली कुशेन न्हय तरी दुसरी वाट नासता सिमोन जेजूक आदार दिलो अशें सिमोन जेजूच्या मिसावांत वंटेली जालो आनी हेरांचो क्रिस्व वयल्याक जिणी अर्थ बरीत करीत म्हूण लिसोंक शिकलो मागणें मोगाळा जेजू सिमोन तुजो क्रिस्वांक तुका आदार दिल्ले परी आमच्या भाव भयणीचे कश्ट हाळू करूंक आनी तांचे असहाय्यक परिस्थितीन तांकां कुमोग करूंक म्हाका कार्याळ कर कश्ट तेल्यांक विशय दिशे आनी वचन भोगतेल्यांक सवकासाय मेळाशे वावरूंक म्हाका उर्बेवंत कर सोम्या काकूळ तमचीकर सवेंसेसांव वेरोनिका जेजूचे मुखामोळ पुसता आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता एकल्याचें बरें आदर्श आनी एकल्याक बरें करूंक प्रेरण दिवंक शकता सिरेनाच्या सिमोन जेजू कुरीस व्होवंक आदार दिवचें आदर्श जम्या मदें वेरोनिकाक धैर्य आरोवंक आनी जेजूचे मुखामोळ पुसूंक तुवालो दिवंक प्रेरण दिता वेरोनिकाक सिमोन परी जेजूचो कुरीस व्होवंक बोळ नासलें पूण तिका जेजूचे मुखामोळ पुसून दया दाखोवंक साध्य जालें
कुर्साचे वाटेर जेजू गमेल्लो आनी ताचे मुखामोळ रक्तान बुडयल्ले. तो ताचे मुखामोळ पुसूंक असहाय्यक जाल्लो. पूण वेरोनिकान जेजूचे मुखामोळ पळयलें. तिच्या तुवाल्यान तिणें तें पुसलें आनी जेजूक थोडी सवकासाय दिली. तिच्या बऱ्या मनाक तिका प्रतिफळ मेळ्ळो. तिच्या तुवाल्याचेर जेजूचे मुखामोळ कंसलें. वय तें मुखामोळ तिच्या काळजान कंसलें आनी तिची जिणी हेरांनी तिचे थंय जेजूचें प्रतिरूप पळोवंक प्रेरण जालें. मागणें. मोगळा जेजू, हेरांच्या कश्टांत आदार दिवंक म्हाका असाध्य म्हूण भोगता. पूण वेरोनिकाचे आदर्श घेवंक कश्टांतल्यांक म्हज्या ल्हान भाव भयणी थंय तुवें प्रतिरूप पळोवंक आनी तांच्या कश्टां वेळार म्हजे वरवीं साध्य आसली कुमोक दिवंक म्हाका तूं कृपा दी. सोम्या काकुळतामची खर. सगळ्यांच ते साव जेजू दुसरे बोवटी कुर्सा पदा पडता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता. येसू म्या जेजू क्रिस्ता तरण्या प्रायर सलूणी सोसूंक आनी धैर्य घेवंक सुलाभ. पूण कूड अस्कस जाताना आनी मत मंद जाताना सलवणी निराशांत बुडता. तवळ बरवोसो नाश जाता आनी जिणी एक वजन तशें भोगता. तसल्या वेळार देवाच्या कृपे विणे आनी देवाचेर संपूर्ण बरवोसो नासता जिणी अर्था बरी जायना. जनपदाचे मार खावन आनी कुरीस व्होवन जेजू तरणाटो तरी अस्कस जाल्लो. ताच्या मोतीच्या अकलास वर्णूक असाध्य. मनशाक सोडवून दिवंक आयिल्ल्या ताका मनशांनी बरादीक कुरीस दिल्लो आनी तो ताच्या कुर्सा पदा पडलो. पूण बापाचेर ताचो विश्वास अखंड. त्या विश्वासान तो कुर्सा बराबर कलवरीची वाट समकलो. आपल्या बापाच्या कुशेक संपूर्ण कलतो जालो आनी कुर्सार मरूंक तयार जालो. मागणें. मोगळा जेजू, म्हजे जिणी वजन जाताना आनी म्हजे कट सोसूंक म्हाका सोंसणीकाय नासल्या वेळार तुजे आदर्श घेवंक म्हाका कृपा दी. म्हज्या जिणेच्या समस्यांक परिहार ना म्हूण भोगतना आनी जिणी अर्थ रयत म्हूण दिसतना मोगळा जेजू तुजेर म्हजो विश्वास चडय आनी हांवें म्हज्या जिविताची कुर्साची वाट सोमकोंक म्हाका तुजो आदार दी. सुम्या काकुळतामची कर. जेजू जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक बुसयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता. येसू म्या जेजू क्रिस्ता जेजूचे कश्ट पळोवन थोड्यो स्त्रियो रडल्यो. रडण्या मुखांत जेजूक बुजोवंक तांणी साधन केलें. बरें केल्ल्यांक अशें घडूंक नजो आसलें म्हूण तांची चिंता. पूण तें सांगूंक ती असहाय्यक जाल्ली देखून त्यो रडल्यो.
पूण जेजून तांकां तांचे पसत आनी तांच्या भुरग्यां पासून रडूंक उलो दिलो. जर जेरुजलेमेच्या मुखेल्यांनी तांचे पाताक रडले तर जेजू कुर्साची वाट सोमकोवची गरज नासली. पूण जेरुजलेमाच्यो स्त्रियो तांचे आनी तांच्या भुरग्यांचे जिवीत रुपीत करिनात तर ती बाचाव जावंक शकनात. देखून तांणी तांची जिणी बदलूंक जाय आनी तांच्या भुरग्यांक ते शिकोवंक जाय म्हणली जेजूची खुशी आसली. दुसऱ्यांचे कश्ट आनी असहायकता पळोवन जायते फावटी आमी रडता, तांकां बसयता आनी देव तांकां आदार दितलो म्हणून भरवसो दिता. तरी तांकां आमच्या तांकी भितरली कुमोक करूंक आनी तांचे ते आमचो पाश्चाताप कार्याळ करूंक आमी सुकारी मारता. आयच्या संवसारार बुजावण दिवच्या उतरांचो पावस आनी दोळ्यान दुखांचो वाळ धराळ आसा. पूण निरापराध्यांक शिक्षा जाताना झुजोंक आनी सतानितीची बावटो उखल दवरूंक मोन करची व्यक्ती अजुनूय उणी आसात. मागणे मोगाळा जेजू, आमी आमची पातकी जिणी वळखूंक आनी तुजे सुवार्ते प्रमाणे जियोंक आमकां तुजो आदार दी. गोड उतरांचो सैलाप उलोवचो सांडूंक, पेल्यांक दुखय नासतना जियोंक आनी गरजेवंताक आदार दिवंक आमची काळजां आनी मनां उगड. सोम्या काकूत आमचीकर नवे ते सांग जेजू तिसरे पटवे कुर्सा पंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्राणिपात करता. ये सोम्या जेजू क्रिस्ता सलवणी जैताचे मेट यशस्वी प्रयत्नाचे फळ. पूण परत परत सलवणी मेळटाना आनी हर एक प्रयत्न निर्फळ जाताना जिणी नाका म्हूण दिसता आनी पुरो म्हणलो मनोभाव उदेता. पूण आखेर पर्यंत भरवसो जिवो आसून फुडें वेसो जिणी सार्थक करता आनी जिविताच्या शेवटाक शाबीत व्हरून पावयता. कुरीस जेजूच्या जिविताचो शेवट म्हूण तो जाणा आशिल्लो. देखून ताणें कुर्सा बराबर कालवा दोंगरार सोडूंक हर प्रयत्न केले. ताका सलवणी लागताना ताजे प्रयत्न निर्फळ जावन कुर्साबंदा पडताना आनी पुरो म्हूण सोडून दिले ना. बगार आपल्या बापाच्या कुशे प्रमाणे कुर्सार मरो आनी संवसाराचो सोडोनदार जावं तो फुडें सोमकलो. शिपायांचे मार, कुडीची पुरासन, दुदेव मुखेल्यांची केळकुलां आनी लोकांचे तटस्थ धोरण ताणें गुमान करूंक ना. ताजो शेवट तो जाणा आशिल्लो. देखून तो कालवार पर्वत पर्यंत सडत गेलो. मागणे मोगाळा जेजू, सर्गींचे सूख म्हज्या जिणेचो शेवट. देखून ह्या संवसारांत म्हजे 4 दिसांचे जिवीत सर्गींच्या सुखाचेर म्हजी दिश्ट कसोवन हांवें सारूंक आनी सर्गींचो मुकुट जोडूंक संवसाराच्या अडकळींचेर हांवें जैत व्हरूंक तूं म्हाका आदार दे. सोम्या काकोत आमचे जेजूचे आंग वस्तूर काढणं ताका विनगो करतात. आमी तुका नमस्कार
नमस्कार आणि प्रणिपात करता हांव येसुमिया जेजू क्रिस्ता पयशे आणि अधिकार आसले तांच्या हाताकाल आसल्यांक अपमान करतात धनियान तांच्या नौकरांक शोषण करचे सदांचे असायकांची परिगती पळोवन तांचो फायदो उठोवन संतोष बक्षी रीत आजकाल चालू आसा अधिकाराचो भर्म आणि दुरुपयोग कितलेशा पाप बावंडांक मनशा पास्ट करता आणि देवाच्या श्रेष्ठ रचनांक अपमान करता जेजू देवाचो पूत तरी मनशा रूप घेवन आमचे मध्ये आयलो पूण मनशाच्या पातकान ताका इतलो अपमान केलो शिपायांनी ताका विनगो केलो आणि लोकां हुजेर लजेक घालो पूण जेजून असायक जावन हो अपमान सोंसलो आणि कुडीच्या माना विरोध करच्या पथकांक फारीकपण दिलें मागणे मोगळा जेजू हांव म्हजे मनशा गण सांबाळनासता आणि हेरांच्या जिवाक आगावराव दाखोवन तुका अपमान करता जेजू म्हज्या आणि हेरांच्या कुडीक हांवें फावो तो मान दिवंक आणि आमी सर्व तुजी प्रतिरुपां म्हणून वळखूंक आमकां तुजी कृपा दी सोम्या काकुळ तामचीकर जेजू कुर्सार किळायतात आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता मोग म्हळ्यार आनी एकल्यांक बरें मागचे पूण मोग नसलो मनीस आनी एकल्याक वायट मागता आणि ताणे कष्टतना संतोष पावता दुस्मानकाय म्हळ्यार इंस म्हज्या पेल्यान जिवंक प्रयत्न करतना हांवें ताणे जियेन अशें अडकळ घालची ताच्या सुरवणीत हांवें संतोष भोगचो आणि ताका आनीकी कश्ट आशेवचे असल्या मनोभावान आमी आजुनूय जियेता जेजू गोलगता पावताच शिपायांनी ताका कुर्सार किळायलो तांच्या दोळ्यांनी रगत नसले तांकां कोणायकी दूख समजनासली कुर्सार किळावच्याक जेरबान मारच्यान आणि केळकुळां करच्यान ते संतोष पावतले हे पळोवच्या जुदेव मुखेल्यांक आनीकी संतोष जालो ते जेजूचे कष्ट आणि मरण आशिल्ले जेजूक कुर्सार किळायतना तांणी संभ्रम चलयलो अशी तांच्या मिसावाची तृप्ती तांकां भोगली मागणे मोगळा जेजू जुदेव मुखेल्या परी आमी जायते फावटी म्हज्या संगात्यांक प्रतिस्पर्धींक सहा वावरड्यांक आणि पेल्यांक कष्ट मागता आणि तांकां कष्ट मेळटना संतोष म्हज्या मोगा पासून कुर्सार किळयल्या जेजू हांवें सदां म्हज्या संगात्यांक आणि पेल्यांक बरें मागूंक तूं म्हाका आदार दी सुमिया काकुळ तामचीकर कुर्सार प्राण करता आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता जनन आणि मरण जिविताच्यो दोन कुशी जननातावन आम्ही कुशी पावता तर मरणातावन आम्ही दूख पावता मरण संसारी जिवीत संपयता मोगाच्या मनशामध्ये वेगळाचार हाडता आणि मनुष्य जिवीत अर्थरहित करता देखून मनीस मरणाक बी येता आणि संसाराक लांबावक जिवंक प्रयत्न करता मरण जिविताचे एक गडीत ते आमकां सुकोवंक जायना पूण ताच्या मरणान बापान ताका दिल्लें मिसांव संपलें ताच्या मोगाचे आवयक आनी शिसांक
ताच्या मरणांतय दूख भोगले पूण ताचे मरणान आख्ख्या मनशाकुळाक जिवीत लाभले मागणे मोगाळा जेजू तूं कुर्साच्या मरणा पर्यंत तुज्या बापाक विदेय जालोय आनी तुझे मिसांव संपयले मोगाळा जेजू देवा बापान आमकां दिल्ले मिसांव आमी समर्पूंक तशेंच तें पाळूंक तूं तुजो आदार दी अशें आमचें मरण आमकां नव्या जिविताचो बरवसो दिशें तसलें जावं सोम्या काकूट आमची कर सम्या काकूत आमची कर जेसूची कूड मोरयेच्या उस्क्यार दवरतात आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू जेजू क्रिस्ता जिवंत आसतना मनशा कुडीक आमी कितलो वेळ आनी दुडू विबाडता पूण मेल्या उपरांत मनशा कुडीक कितेंच मोल ना मातयेची केल्ली कूड मातयेकच वसोंक जाय तरी पवित्र जालेले आमचे कुडीक आमी मान दिवंक जाय कित्याक आमी देवाची तेंपलां देखून